नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलार तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टांनो, पणजी महानगरपालिकेची वेंचणूक जाली आनी आज कावंटिंगूय जाल्या. ह्या कावंटिंगांत रोहित मोन्सेरात आनी ताचो बापूय बाबूश मोन्सेरात हांचो पॅनल 27 विरुद्ध 3 हे उत्पल परिकार पॅनलाचे, म्हणजे आमी पणजीकार हे पॅनलाचे अंडर 3 जाण आयले जिखून, आनी 27 जाण हे मोन्सेरात बापूय आनी भुरगो हांच्या पॅनला सकयल आयले. पणजी ही कोणें चलोवपाक जाय हाच्या जो एक निकाल आसा तो बॅलटांतल्यान लोकांनी दिला. हो दिता आसतना आमी अशें म्हणना की हो निकाल राज्याच्या एकूण राजकारणाचेर ताचो परिणाम जातलो किंवा उत्पल परिकाराच्या विधानसभा वेंचणुकेचेर ताचो परिणाम जातलो अशें आमकां म्हणपाचें ना. कारण आमी तशें ह्या पयलींय सांगलां की गेल्या वेळार 23 जागा येवन सुद्दां बाबूश मोन्सेराताक विधानसभा वेंचणुकेंत 600 ते 700 मतां अशें स्ट्रगल करचें पडलें. तितल्याच मतांनी तो वेंचून आयिल्लो. एक टायम कावंटिंगाच्या वेळार असोय आशिल्लो की बाबूश जिखता काय हारता अशी परिस्थिती आशिल्ली. ह्या वेळार उत्पल परिकार पॅनलाचे, म्हणजे आमी पणजीकार पॅनलाचे फक्त 3 जाण आयल्या. पण हातूंतल्यान फुडले म्हणजे 2027चे एक सादारण जें भविश्य आसतलें किंवा भवितव्य आसतलें तें निश्चित जाता काय कितें. इश्टांनो, तें जायना. कारण ही वेंचणूक ही त्या वॉर्डांतल्या कॅन्डिडेटां भोंवती फिरता. जो कॅन्डिडेट लोकां मुखार चड वेळा आयला, जाणें लोकांक मदत करपा खातीर जो वेळा फुडें आयला, जाणें त्या वॉर्डाची काळजी घेतल्या, अडचणी जेन्ना आसा तेन्ना तो धांवून आयला, अशा कॅन्डिडेटाक लोक मतदान करता. आतां फक्त तो खंयच्या पॅनलाच्या वाटेन आसा हो प्रश्न आसा. कोइन्सिडंटली आसूं नाजाल्यार इंटेन्शनली आसूं, सत्ताधारी हे पॅनलाचे लोक चड अशा वेंचणुकांनी निवडून येता. ते मागीर पंचायत आसूं, ते झेडपी आसूं, किंवा हे अशे तरेचे CCP इलेक्शनां आसूं किंवा म्युनिसिपल इलेक्शनां आसूं. हातूंत रिजल्ट हे नॉर्मली अशेंच लागता. आतां हे इलेक्शनांत आमी पणजीकार म्हणून पॅनल देंवोवपाचो जो निर्णय आशिल्लो उत्पल परिकार आनी बाकीचे तांचे जे सहकारी आसा तांचो, तो निर्णय हो अशें म्हणटा की हो निर्णय योग्यच आशिल्लो. कारण जर हो पॅनल देंवूं नाशिल्लो ह्या वेंचणुकेक, जाल्यार पणजी ही मोन्सेरात फॅमिलीक किंवा पणजी ही मोन्सेराताच्या समर्थकांक आंदण दिल्या काय कितें, म्हणजे तांकां अशीच काडून दिल्या काय कितें, म्हणजे तुमी जाय ते पेरा, तुमी जाय ते तरेन पणजी रूल करा. इश्टांनो, लोकांनी पणजी आतां मेरेन जी पळयल्या, जे बरे लोक पणजेन रावता, जांकां पणजी कडल्यान अपेक्षा आसा पणजी सिटी कशी आसची, ही जी कांय लोकांची स्वप्नां आसा, त्या स्वप्नां खातीर तांकां पणजे खातीर कितें तरी बरें जाल्लें जाय. आतां फाटलीं जी 5 वर्सां आसा रोहित मोन्सेराताची, त्या 5 वर्सांत पणजीच्यो अपेक्षा पुराय जाल्ल्यो काय कितें, त्यो जावनाशिल्ल्यो. कितलेशेच इशू तयार जाले. स्मार्ट सिटीच्या भ्रश्टाचाराच्या विशयी फुडें आयले. स्मार्ट सिटीच्या जे कामां चलतालीं ती अतिशय निकृश्ट दर्ज्याची आसा अशें हे ऑफिशियली प्रूव जालें आनी कॉन्ट्रॅक्टराक काडचो पडलो. तो आवाज सुद्दां उत्पल परिकारानूच केल्लो. वेळोवेळी उत्पल परिकार ह्या कामाचेर लक्ष दवरून आसतालो आनी ताणें वेळोवेळी सांगलें की खंय कशे तरेन निकृश्ट दर्ज्याची कामां चल्ल्या आनी ताची दखल सरकाराक घेवची पडली. अशे तरेन जेन्ना विशय फुडें वता तेन्ना उत्पल परिकारा सारको जो ह्या मतदारसंघात इलेक्शन लडयता, फाटल्या वेळार ताणें इलेक्शन लडयल्लें आनी ऑलमोस्ट जिखपाच्या लागीं तो पावल्लो, पूण कांय कारणांनी थोड्याशा अवघ्या मतांनी ताचो पराभव जालो. पूण ताणें अजुनूय धीर सोडूं ना. ताचें म्हणणें अशें की ही आपल्या बापायची कर्मभुमी आनी साहजिकच ती आपली कर्मभुमी, ही कर्मभुमी आपूण अशी सोडून दिवचो ना. आपूण ह्या फुडें यत्न करतलो आनी पणजे खातीर काम करत रावतलो. आतां जे 3 उमेदवार वेंचून आयल्या उत्पल पॅनलाचे, ते जॅक सुखीजा, जो जॅक सिकेर हांचो नातू आसा, तो जिखून आयला. लिओनार्ड फुर्ताद, जो सुरेंद्र फुर्तादाचो चलो आसा,
सुरेंद्र फुलताताचो ह्या वेंचणुकेंत पराभव जाला, पूण चलो जिखून आयला. आनी तिसरो जो आमी पणजीकाराचो जो उमेदवार आसा जिखला ती लिबेर्ता मेंडीस ही आचारी अशें तिचें नांव आसा. आनी 29 म्हणजे रायबंदर सायडीच्यान ती जिखून आयल्या. सो हे तीग जाण हे आमी पणजीकार पॅनलाचे उमेदवार जे जिखल्या. पूण ओवरऑल आमी जेन्ना आतां हे सगळे निकाल पळयताले आनी ते निकाल पळयल्या उपरांत आमच्या अशें लक्षांत आयलें 10 ते 12 सीट हे सामके कमी मार्जिनान जिखल्या किंवा कमी मार्जिनान पडल्या अशें दोनी सायडीन आमी म्हणूंक शकता. आनी जर ते हे वटेचे ते वटेन अशी एक थोडी जर मतां जाल्ली जाल्यार रिजल्ट कोणाच्या वटेन लागप शक्य आशिल्लो. तसो थोडोसो फटको आमी पणजीकार पॅनलाक बसलो. आतां तातूंत वॉर्ड क्रमांक 25 भितरल्यान म्हणजे 25 वॉर्ड आसा तातूंतल्यान किर्ती साकळकर विरुद्ध माधवी आमोणकर अशी फायट आशिल्ली. तातूंत किर्ती साकळकराक 361 मतां पडल्या जाल्यार माधवी आमोणकराक 320 मतां म्हणजे फक्त 41 मतांनी ही साकळकर वेंचून आयल्या. अशें सगळेच कडेन पळोवंक मेळटा. हातूंत अस्मिता संदेश केरकर ही फाटल्या वेळारी जिखून आयिल्ली. तिचे विरोधात प्रांजल नायक म्हणजे हो वुमन वॉर्ड आशिल्लो वुमन्स खातीर. तातूंत अस्मिता 287 मतां जाल्यार प्रांजल नायकाक 257 मतां म्हणजे फक्त 30 मतांनी प्रांजल थंय हरला. हें आमी पणजेकार पॅनलाचे आशिल्ले. अशें कांय आमी पळयताले. तातूंत प्रसाद आमोणकर 345 म्हणजे वॉर्ड क्रमांक 10 आनी ताच्या विरोधान आशिल्लो विष्णू नायक ताका 334 मतां पडली. फक्त 21 मतांनी प्रसाद आमोणकर वेंचून आयला. अशें सगळे एक लिस्ट आमचे कडेन आसा. आनी तातूंत किशोर शास्त्रीचें नांव आसा. किशोर शास्त्री हो BJPच्या जो एक्टीव सदस्या भितरलो एक आसा आनी तो हे इलेक्शन वॉर्ड क्रमांक 2 लढयतालो. ताच्या विरोधान आशिल्लो सुदीन कामत तो किशोर शास्त्रीक पडली 472 मतां जाल्यार सुदीन कामतीक पडली 411 मतां. फक्त 61 मतांचो डिफरन्स. जर 30-32 मतां ह्या वटेची त्या वटेन जाल्ली जाल्यार रिजल्ट वेगळो लागपाचो. अशे कितलेशेच हांगा मतदारसंघ आसा. एक 10-12 तरी मतदारसंघात अशे तरेन कमी मेजॉरिटीक उमेदवार हरल्या किंवा कमी मेजॉरिटीन उमेदवार जिखून आयल्या. आतां हो जालो निकाल. पणजीचें कितें? पणजी ह्या रिजल्टा उपरांत आतां परत रोहित मोन्सेराताचो पॅनल पणजेंत सत्तेचेर येतलो हें आतां निश्चित जालां. पूण प्रश्न जे आशिल्ले पणजेच्या संदर्भांत जे इलेक्शनाच्या काळांत उपस्थित जाल्ले आनी ताच्या पयलीं अनेक प्रश्न उपस्थित जावन ताचे वयल्यान प्रेस कॉन्फरन्सीस जाल्ल्यो, इश्यू रेज करपा खातीर वेगवेगळे तरेचे माध्यमांतल्यान ते प्रेसा मुखार किंवा मिडिया मुखार ते प्रश्न येताले. ते प्रश्नांचें कितें अशें जेन्ना एक विचारले वता तेन्ना ते प्रश्न थंय आसा. आनी उत्पल पर्रीकर हो ते प्रश्न घेवन परत त्याच प्रश्ना वयल्यान आतां जे कोण येतले सत्तेर जे मंडळ येतले ताका परत प्रश्न विचारतले हें आतां निश्चित आसा. पणजी ही वेगवेगळ्या कारणांनी सद्या अडचणीत आसा. तातूंत पयलो प्रॉब्लेम आसा तो कॅसिनोचो. इनफ इज इनफ हो जो मुवमेंट आसा तातूंत जो 10 पानी चार्टर्ड आसा, 10 कलमां चार्टर्ड आसा तातूंत एक तांचे जे कलम आसा ते कॅसिनोच्या विरोधांतले कलम आसा. आनी ते त्या खातीर मागणी करपा खातीर आंदोलनाचोय तांणी इशारो दिल्लो आसा की मांडवींत मोठे कॅसिनो नाका, कॅसिनोची संख्या आमी वाडपाक दिवचे ना आनी कॅसिनोची सायजूय आमी वाडपाक दिवचे ना. तशेंच कॅसिनो आमी ट्रान्सफरूय करपाक दिवचे ना. अशे तरेचे तातूंत कांय मागण्यो आसा. पणजेकारांक जे पणजेकार हे वेगळे तरेन विचार करता पणजीचो बऱ्या अर्थान विचार करता तांकां कॅसिनो खंयच्याय परिस्थितीन नाका. कॅसिनो खातीर पणजेकारांचें बरें जालां अशें कांय सिच्युएशन ना. मार्केट फ्लरीश जालां अशेंय कांय ना. 18 जून रोडाक जी मार्केटां जी शॉपां जी चलतालीं कांय वर्सां पयलीं ती शॉपां त्याच परिस्थितींत आजूय चलता. कॅसिनोक लागून ताका भरभराट अशी जाल्या अशेंय कांय दिश्टी पडना. मेन म्हणजे ट्युरिस्ट येना पणजे सिटीन कारण हांगा पार्किंगाची वेवस्था ना. पार्किंगाची वेवस्था इतली पणजेंत खराब आसा की कांय जर
ट्युरिस्टांना येवपाक लागले तर गाडयो पार्क खंय करतले असो प्रश्न आसता. ताका लागून खुबशे टॅक्सीकार जांकां हे ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लेम खबर आसा ते पणजीत आपले कस्टमरांक हाडपाचें टाळटा आनी तातूंत तांची अजिबात चूक ना. कारण हांगा येतकच गाडयो खंय दवरप हो प्रश्न येता, कारण पार्किंगाची हांगा सोय ना. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना तांणी प्रयत्न केल्ले, सद्याची जी म्युनिसिपल बिल्डींग आसा ती उडोवन थंय एक टर्मिनल बांदपाची तांचो आयडिया आशिल्ली. सकयल पयले 2 फ्लोर हे एडमिनिस्ट्रेटीव कामां खातीर किंवा जी शॉपां आसा ती तशीच तांकां परत दिवन ती रिटेन करून वयलो जो भाग आसा तो पार्किंगाक करपाचो तांचो विचार आशिल्लो. पूण फुडें कांय कारणांनी तो प्रोजेक्ट फुडें आयलो ना. बाकीचे खूब इश्यू आसा. हांगा स्पा सिटी म्हणून पणजेचें नांव आतां सगळे कडेन जालां. स्पा म्हणजे कितें, एका अर्थान हे पणजेक बरें नांव दिवपाची हो विशय न्ही. आतां स्पा जे आसा तातूंत सगळ्योच इलिगल गजाली चलता अशें आमकां म्हणपाचें ना. पण उत्पल पर्रीकर हाणें ओपन आरोप केल्लो की पणजे ही आतां स्पा सिटी जाल्या आनी तातूंत खूब तरेचे अशे कांय कडेन वैरकृत्यय चालू आसा. आतां स्पा सिटी हो जो टॅग आसा पणजे सिटीक हो खंय तरी काडपा खातीर एक यत्न जावपाक जाय आनी त्या खातीर परत एकदां हो विशय वारंवार आतां फुडें येवपाचो आसा. कॅसिनोच्या विशया वयल्यान जेन्ना प्रश्न विचारलो बाबूश मोन्सेराताक तर ताणें सांगलें की आमी कॅसिनो काडपाक गेल्ले आनी आमचेर केसी घातल्यो. आतां कॅसिनो काडपाचे जाल्यार ते गव्हर्मेंट काडटले, ते काय बाबूश मोन्सेरात काडचो ना. ताका एक लिगल प्रोसेस आसा आनी मोन्सेरात हो सरकारान आशिल्ल्या कारणान हो प्रोसेस अदीक सोंपो आसा. तरी सुद्दां कॅसिनोक वाडोवन तेजी सायज वाडोवन तांकां एक्सटेन्शन दिवन सगळें चालू आसा. कॅसिनोच्या विरोधान बाबूश मोन्सेरात मंत्रिमंडळाच्या बैठकींत उबो रावला अशें चित्र केन्नाच दिसूं ना. किंवा कॅसिनो बाबूशान उघडपणान विरोध केला सरकाराच्या बैठकींत, मंत्रिमंडळ बैठकींत, अशेंय केन्ना दिसूं ना. सो अशे वेळार कॅसिनोक आमचो विरोध आसा आनी आमी तो काडपाचो यत्न केल्ले. कॅसिनो हो जो तांचो मुद्दो आसा, हें म्हणणें आसा, म्हणण्यात तशें कांय ताका एक क्रेडेन्शियल ना अशें म्हणचें पडटलें. उत्पल पर्रीकर ग्रावंडार नासतालो असो एक आरोप जाता. उत्पल पर्रीकर जेन्ना जेन्ना गरज आसा तेन्ना तेन्ना उबो रावन ताणें पणजेचे विशय आतां मेरेन खुबदां मांडल्या. आतां फूल टायम जो पॉलिटिशियन सगळें फक्त राजकारणच करता आनी राजकारण जाचो धंदो अशे तरेचे जे लोक आसा ते दीस रात ह्या कामांत मग्न जावन तें काम करत आसता. उत्पल पर्रीकर हो आपलो खुबसो टायम हो पणजे खातीर दिता अशें आतां मेरेन खुबदां दिसून आयलां. घराघरांनी वचप, लोकांक भेटप, लोकांक मेळप अशें सगळें चालू आसा. पूण ह्या इलेक्शनांत त्या वार्डांतले लोक म्हणजे थंय ते रावपी त्या वाड्या वयले लोकूच इलेक्शनाक उबे रावल्ल्या कारणान थोडोसो जो स्कोप आसा लोकां मेरेन वचपाचो किंवा लोकांक कन्विन्स करपाचो तो कमी जाता. तो उत्पलाचे ह्या इलेक्शनांत तें लक्षांत आयलां. पण 2027 जें इलेक्शन जातलें विधानसभा इलेक्शन तातूंत उत्पल पर्रीकराक ओवरऑल सगळो हो मतदारसंघाचो विशय आसा अशें सांगून ताका परत एकदां लोकां मुखार वचपाची संदी प्राप्त जातली आनी ती संदी आपूण घेतलो अशें उत्पल पर्रीकरान ह्या पयलीं जाहीर केल्लें आसा. रिजल्ट हो कितेंय येवं, हो रिजल्ट अवेरनेसा खातीर म्हत्वाचो आशिल्लो. हें इलेक्शन आमकां अवेरनेसा खातीर जाय आशिल्लें. पणजेकारांक पणजेंत कितें कमी आसा, पणजेकारांक कितें जाय हें हायलायट करपा खातीर ह्या इलेक्शनांत आमी आमचो पॅनल घातिल्लो आनी आमी आमकां जें कितें सांगपाचें आशिल्लें तें लोकां मुखार आमी हाडलां आनी लोकांक आमी सांगलां की पणजी कशी आसूंक जाय, आमचें स्वप्न कितें आसा आनी आमी कित्या खातीर आमचो पॅनल ह्या इलेक्शनांत देंवयला. आतां जेन्ना एका फॅमिलींतलो मनीस मंत्री आसा, दुसरो आमदार आसा, त्याच फॅमिलींतलो जेन्ना थंय मेयर जाता तेन्ना एक सादारण एक चित्र काडपाक मेळटा किंवा एक अदमास बांदपाक मेळटा की म्युनिसिपालिटीचे रिजल्ट हे कशे येवपाक शकता. जर आनी कितें वेगळें आशिल्लें जाल्यार तो चमत्कार म्हणपाचो, पण तशें जायना सहसा. पण तरी जी फायट दिल्या आमी पणजेकार पॅनलान ती एप्रिशिएट करपा सारकी, कौतूक करपा सारकी ती फायट आसा. जे आतां जशें आमी तुमकां सांगलां की किमान एक 10-12 जागांचेर एक कमी फरकान हे आतांचे सत्ताधारी पॅनलाचे लोक निवडून आयल्या. आतां पणजेंत परत सामनो रंगतलो.
खंय तरी इलेक्शन सोंपलां, इलेक्शनाचो शेवट जाला आनी 2027च्या वेंचणुकेची सुरवात जातली. ही सुरवात कशी जातली, कशा तरेन जातली, खंयचे विशय घेवन जातली आनी खंयच्या ग्रावंडाचेर खंय ती सुरू जातली हें आमकां येवपी दिसांनी पळोवपाक मेळटलें. आमी हांगा थारया. आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.